ओके, तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव कनिका फडते। हांव हुस्न मुकील कोंकणी प्रायमरी स्कुलाची टिचर आनी म्हाका हांव आयज तुमच्या फुडें आसा एक घटना सांगपाक जी 23 ऑगस्टाक जाली। त्या दिसा थोडे अननोन लोक एक मॉब क्लासीन भितर एंटर जालो विदाउट अ परमिशन, विदाउट द परमिशन ऑफ द इंचार्ज नॉर द डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशन। आनी विदाउट अ परमिशन एंटर जाल्ल्यान टिचर्सूय मातश्यो कॉन्फिडन्स टिचर्सांचोय डावन गेलो। भुरग्यांक तेंच्यांनी क्लासीन एंटर जावन थोडे क्वेश्चन्स विचारले, टिचर्सांकूय मोठ्या आवाजान क्वेश्चन विचारले वीच वॉज व्हेरी रॉंग ऑन देयर पार्ट। आनी हें अशें करपाचें नासलें कित्याक आमचे कडेन आमच्या स्कुलाचें सगळें परमिशन आसा। ह्या अंजुमनाच्या बिल्डिंगेन स्कूल आमचें चलोवपाक हुस्न मुकील डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशनान परमिशन दिल्लें आसा। त्यान भायर फर्स्ट स्टँडर्ड, सेकंड स्टँडर्ड, थर्ड आनी फोर्थ हेजें आमचे कडेन परमिशन आसा डिपार्टमेंट ऑफ एड्युकेशना कडल्यान। तुका धमकायले कितें, कशें धमकायले? भुरग्यांचे कितें? ते भितर येयले म्हटल्यार व्हिडिओ रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूनच ते भितर येयले आनी आमचे कडेन आनी कांयच डिफेन्सीव हें ना जालें की तांकां स्टॉप ना, तेंच्यांनी परमिशन घेवना की आमी भितर येवं तुमचो व्हिडिओ काडूं। विदाउट अ परमिशन व्हिडिओ घेतलो। सो व्हिडिओ रिकॉर्डिंगान आमचे कडेन तेंच्यांनी मोठ्या आवाजान क्वेश्चन विचारले आनी अशें की हें स्कूल तुमकां हांगा कोणें चलोवपाक लायला आनी असले इरेलिवेंट क्वेश्चन जेणे करून परमिशन आसा तरी आसतना तेंच्यांनी आमचे कडेन हे सगळे क्वेश्चन्स विचारले। फक्त तुमकां तेंच्यांनी अशी धमकी अशी दिली काय भुरग्यांकूय लायक व्हिडिओ बीन काडप त्या भशेन केलें? क्लासीचो तेंच्यांनी भुरग्यांचो व्हिडिओ काडलो, क्लासीचो व्हिडिओ काडलो। बरें, त्या दिसाच्यान थोडे दीस सोडून 2 तारखेक तांकां अशें नोटीस येयलो की तेंच्यांनी हांगा स्कूल प्रिमायसिसान एंटर जावपाक जायना। हें जावन सुद्दां 3 तारखेक ते परत स्कुलान येवन तेंच्यांनी प्री प्रायमरीचे भुरग्यांचें सेम केलें। Hello, my name is Rose Dias and I'm Husna Muकीl pre-primary English teacher. And the mob just came inside the class without even knocking. They just busted into the class. They started recording. Mr. Javed, he was recording. He recorded it. And he just started questioning. They started questioning us. They recorded innocent children, small innocent children. They recorded their video. They harassed us. They disrupted our class. कंप्लेन बी जाल्या? तेंचेर कंप्लेन बी जाल्या? काल आमी आमच्या पेरंट्सांक म्हटल्यार पेरंट्स आमचे कडेन येयली की अशी भुरगीं येवन घरा सांगता म्हणून की क्लासीन म्हटल्यार क्लासीन डिस्टर्बन्स, इवन दो ती धाकटी भुरगीं बट ती सगळे घरा वचून सांगता। आनी तेंच्यांनी पेरंट्सांनी भुरग्यांनी सांगलें खंय तेंची टिशर्टां ओडली, शर्ट ओडले म्हणून। सो ती भुरगीं भिल्ली आसा, टिचर्सांचो कॉन्फिडन्स लो जाल्लो आसा हे सगळ्या घटनेक लागून। सो आतां सद्या आमी काल मायना कुर्तरी पुलीस स्टेशनान पेरंट्सांनी कंप्लेन रेज केल्या की हेंचेर FIR जावची आनी लिगल एक्शन घेवची म्हणून। रजिस्टर जाल्या तेंचेर? कंप्लेन रेज केल्या बट आमची अपील आसा CMA कडेन आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन की हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची। काल आमी पुलीस स्टेशनार गेल्ली, थंय आमकां पुलिसांनी म्हायती दिल्ली की हे सगळे म्हटल्यार तेंच्यांनी जे कितें क्लासीन येवन केलें, भुरग्यांक उबे करून नांवां विचारप, मागीर तेंचे टिशर्ट अशें म्हटल्यार शर्ट विचारप, हो तुका म्हटल्यार हो कसलो कोणें सांगला घालपाक, असले क्वेश्चन करप आनी भुरग्यांचो विदाउट परमिशन ना तेंच्या पेरंट्साच्या परमिशना शिवाय व्हिडिओ काडप, हे सगळें इज एन ऑफेन्स। एक्चुअली इट इज एन ऑफेन्स अंडर सुप्रीम कोर्ट। सो ते आमकां पुलिसांनी म्हायती दिली की हे सगळे पॉक्सो एक्टा अंडर येता म्हणून। सो त्या प्रमाणे आतां सद्या आमची अपील आसा की तेंच्यांनी तांकां ऑलरेडी नोटिसीस गेल्या पॉक्सो एक्टा अंडर ते बूक जाल्या म्हणून। सो आतां ते कितें तरी लिगल हेंचेर एक्शन जावपाक जाय हें आमी मागता।